फाटल्यान तुमी गाडीक मारले म्हणटा आनी ते कोणी पण अटॅक केले न्हू तेच लोक म्हणटा तो खबर ना म्हाका आता। हॅलो गोंयकारांनो इतलेंच सांगूंक सोदता म्हजेर अटॅक जाल्लो आसात म्हजेर 2 मायग्रंटां 2 दीस जाले सेम मनशांनी येवन म्हजेर अटॅक केल्लो हांवें व्हिडिओ रिकॉर्डिंग केल्ले आसात। आयज तेंच्यांनी फाटल्यान येवन म्हजेर बायक मारलेली आसात हांगासर होली क्रॉस चर्चा कडेन आनी तांकां प्लॅन करून धाडलेले आसात। तेय दिसा तेंच्यांनी त्याच जंक्शना कडेन येवन म्हजी गाडी मारलेली आनी त्याच मनीस आयज 3 जाण येयल्ले ते दिसा 2 जाण येयल्ले आनी आयज 3 जाण येयल्ले आनी 3 जाणांनी येवन तेंच्यांनी म्हजेर अटॅक केल्ले आसात। म्हाज्या वांगडा समीर आसा आनी एक ना आणि हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक प्लीज येवचे हांगासर कित्याक दिस इज अ टोटल म्हाका प्लॅन करून तेंच्यांनी मारपाचें कित्याक म्हाका हांव बेलाचेर आसा आनी बेलाचेर असलेल्या कारणान हे नाटकां चालू आसा सध्या प्रेझेंटली आनी त्यांची हांवें रिकॉर्डिंग केल्ली आसा तांची रिकॉर्डिंग बीन आसा। येलो कलर आसा तो स्कूटर हय येलो कलर आनी आमी ताका सोदूंक पावता सध्या प्रेझेंटली गाडी येलो दिसली म्हाका येलो कलरची ऑरेंज कलरची गाडी आहा। सो हांव सगळ्या लोकांक प्लीज शेअर करा प्लीज आय रिक्वायर हेल्प बिकॉज हांगासर 3 जाण मायग्रंटान येवन फाटल्यान अटॅक केल्ले आसात। जेन्ना केस माझी लास्ट 4 दीस बेल जाली 4 दीस रिपोर्टिंग चालू आशिल्ले 4थ्या दिसा म्हाका अटॅक केल्लो आनी तेन्ना त्या धांवलो तेन्ना म्हाका मेळूंक नाशिल्लो तोच मनीस आयज परत 3 जाणांक घेवन येवन त्याच जंक्शना कडेन म्हाका अटॅक करपाक लागून परत येयला। हांव रिक्वेस्ट करता प्लीज गोंयकारांक सांगूंक सोदता म्हाजी बॅटरी डावन आसा आमी होली क्रॉस चर्चा कडेन आसा प्लीज येवचे कित्याक दीस हो अटॅक प्लॅन करून तेंच्यांनी सरकारान प्लॅन करून धाडला हे म्हाका विश्वास आसा सरकारान प्लॅन करून कित्याक ते अटॅक जावचो आनी म्हाजे फाटल्यान येयल्लो मनीस नांव वेल्विन बाब आमचो गांवचो वेल्विन बाब हा पळय सांत आंद्रेचो तेणी म्हाका पळयले तांणी येवन मारता ते पळयले स्पिडीन येवन आनी ते होली क्रॉस चर्चीचे पयली जंक्शन जे आहा पळय थंयसर तेंच्यांनी म्हाका मारले आनी आयज तेजी चावी सुद्दां आमचे कडेन काडून घेतलेली आहा पूण तो बायकार घेवन 3 जाण ते गेल्ले आसात। सो हांव रिक्वेस्ट करता प्लीज हांगासर येवचे बिकॉज दीस इज टोटल लॉ म्हाका दिसता पुलिसूच तांकां वापर करता काय कितें क्वेश्चन मार्क येता कित्याक आज जेन्ना बेल दिल्ली आसतना हे फाटी फुडें येवन आनी देवाच्या उपकारान पुढचा हांव होली क्रॉसाक नमान करता कित्याक तेंचो रिकॉर्डिंग म्हाजे कडेन जाल्ले आसात आनी हांवें पियाक कॉल केल्लो आसा अजून पर्यंत म्हाजे कडेन हांगासर कॉल बॅक करून गाडी पावली ना पुलिसांची आनी ते आयज म्हाका दिसता ते आयज ते म्हाका मारपाक लागून म्हणून आयिल्ले आय वॉज अलोन इन द कार आज हांगासर बाय तुमी कितले हांगा येयल्ले ते राउंड मान पोतून गेले परत गेला खंयचे सकयल ना ते 2 स्कूटरी आणि 1 स्कूटर चलना ती एक चलना एक दुखलून घेवन गेला म्हणल्यार हांगासर आहा दुखलून घेवन 2 जाण देंवले बायकीले आनी एक बायकीत एकलो आसलो तेणी म्हाका हाडून मारला फाटल्यान 2 जाणांनी आनी कोणाचे फोनार हाडले सांगपाक मैंने काम कर दिया म्हणून सांगताले ते हय गेले ते एकलो एक बायक चलना एक चावी आमचे कडेन आहा दुखलून गेले आनी हांव हिंगा हांगाच आसतले ते हांगाच आसतले भितर आतां हांगा हांव भोंवत आसता हिंगा हांव हिंगा ते उलयताले प्लॅनिंग करताले मेरे को मारने के लिए आए थे वो प्लान करके और बोल रहे हैं घालूया म्हणून आणि ते दिसा तेंच्यांनी तेच अटॅक केला म्हाका तेंच्यांनी तेच अटॅक केला म्हाका आणि ते सांगता काम हो गया म्हणून सांगतात तेका सांगता काम हो गया कोणाक तरी फोन करून सांगता काम हो गया म्हणून बायक एक्सचेंज करताय चेंज करताय हांवें म्हणल्यार बायक चलले हांव सगळ्या लोकांक सांगता प्लीज शेअर करा आणि आज मातसो फुडें काड मातशें गाडी घेवन येता यो मरे बस प्लीज सगळ्यांनी येवचे हांगासर आनी हांगासर तेंचे पळय हांव हांकां भिवंक ना मेन इम्पॉर्टंट कितें आसा तांच्यांनी सुरी बीन घेवन येयले म्हणल्यार हांकां सरकारान प्लॅन करून धाडलेले आसात तेय दिसा सेम 2 भुरगे आशिल्ले पळय हांगासर ना टायरीची दिसता अशें वचना मरे ते अशें गेला फुडें हॅलो तांच्यांनी फोन केल्लो फोन मागताले आमी फोन घेवपाक तो फोन तो गेल्या उपरांत धांवल्ले आसा व्हेकल नंबर आसा व्हेकलाची नंबर आसा सगळे आसा आता मे बी व्हेकल कोणाक सांग रे सगळ्या व्हेकल नंबर सांग